आज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ज्यो काही गोष्टी जातल्यो त्यो मुखार जातल्योच आणि त्यांच्यानी रितसर त्यांच्या अकाउंटाचेर ते पयशे येतलेच. पूण हे जो शेतकार आणि खास करून मळेकार हे नात्यान त्यांच्या सारकोच हांव मळो रोयतालो आणि त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज एक मळेकाराक नुकसाण जर जालें जाल्यार तातूंतलो कितलो धग बसता हेजी जाणविकाय म्हाका आसा. आणि म्हणूनच आज म्हजे कार्यालयाच्या वतीन थोडोसो तांकां एक आधार करचो अशें एक ठरयलें. आणि वट्ट 29 जे मळेकार जे आसात ज्यांनी ह्या विलेज पंचायतीक आपलो अर्ज केल्लो आशिल्लो तांचे कडल्यान नांवां घेवन सगळ्यांक म्हजे वतीन म्हज्या कार्यालयाच्या वतीन तांकां बारीकशें एक तेंको हांवें दिल्लो आसा. हांव तांकां इतलेंच म्हणटलो की आमी तुमचे बरोबर सदांच आसतले, सरकार म्हणून आसा, हांवूय म्हणून आसा. पूण जो काबाड कश्ट करून शेतकारांचो पाठीचो कडो ताट आसचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज पर्यंत हांव सगळ्या शेतकारांक सांगना आसा. गरीब लोक आसात, ह्याच मळ्याचेर सिजनल जी पीक जी आसा ती घेवनूच आज संपूर्ण मळेकार जो आसा, शेतकार जो आसा तो आपलो उदरनिर्वाह करता. आनी तातूंत आमचोय थोडोसो तांकां एक आधार जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हे बारीकसो एक कार्यक्रम आसा.